मुगे मोगाची गोंयकार भाव भयणांदो तुमी सगलीं केशी हांवें सजमोतां रोजनार बाबा आशिर्वादान हांवें सायबी मांयच्या आशिर्वादान जेजूचे आशिर्वादान एकदम बरी आसात म्हणून तुमी पळयलां BJPन गोंयांत सारकें काबार केलां तें आनी म्हाका उलयन फायदो ना तुमकां सगळें खबर आहा कितें केलां आनी कितें केलें ना तें मोगा भाव भयणांदो हे पावटी आमी BJP घार धाडपाची आनी काँग्रेसा सगळे सपोर्ट कोताय जितले पूण RG सपोर्ट कोताले तितले पासून येयन आतां काँग्रेसा सपोर्ट कोताय TMC दुस्मान गोवा फॉरवर्ड दुस्मान हे गेली काँग्रेसाली ती देखून सपोर्ट कोताय कित्याक BJP घार धाडपा लागून गोंय आमगे सांबाळपा लागून तुमी चोयलां कितें मर्डर रेप गोरमोटाय आनी कितें कितें जाता क्रिस्तांव धर्मा मुस्लिमां भाव भयणां झगडी झुजां पेटो तें आमकां जावपा नाका देखून आमी काँग्रेस दवरपा जाय आनी काँग्रेस दिल्लीसां आहा आनी हे MP इलेक्शनां ह्या मनोजा गिन्यान ना येणें तांकां सपोर्ट करपाचो हो वोट फोडून बसला इनडायरेक्टली तो तांकां सपोर्ट करता पूण तुमचे मुखार तो दाखयता पूण इंडिपेंडंट आहा म्हूण आनी ताका शिकोन बुरूत तो रॉबर्ट शेजारी सोयरी झगडी झुजां करून ताका सारको नांव म्हणोना गांवांत कोणा कोणी जाल्यार हांव वळखता ताका बरोय आनी मनोजान हे इलेक्शनां बसपानी हे MP इलेक्शन मोगा भाव भयणांदो तुमी जाणाय MP इलेक्शन हेणें सपोर्ट करपा जाय आसलो तो गोंयकारांक तुमकां होणाक घालयला तुमची ते मगे मोगा भाव भयणांदो आनी जितले जाण कोण थोडेशे पॉलिटिक सपोर्ट करताय ते मातशे गिन्यान उजार करे हे MP इलेक्शन शेतांतू इलेक्शन न्ही पंचायता इलेक्शन न्ही म्युनिसिपालिटी न्ही तो केन्ना कसले इलेक्शनां बसलो ना अन्नाडी हें आमचो सुसेग पेडा करूं येयला देखून तुमी सगळे कोण जितले पळय हाय परदेसां आसूं खूंय आसूं जावं लंडन पासपोर्ट बी कोन्न गेले तांकां बरेंपण मेवतलें गोंयचें सगळें मेवतलें गोंयचें रायट सगळें मेवतलें जाल्यार काँग्रेसा तुमी वोट कोन्न हाडे आमी सगळे काँग्रेसा वोद्दां हाय आनी एकूच चान्स हो लास्ट निमाणो हेजे मुखार आनी तुमकां लायफ टायमा केन्ना चान्स पडपा ना आसलो मोगा भाव भयणांदो नाजाल्यार तुमगे गोंयांत सत्यानाश काबार जातले भुरगीं बायसो जाली परत पावना इस्कलाव त्या बिरान सुद्दां दिसा चोरी जाताय सगळे तुमी जाणाय एक चान्स निमाण आहा जितले पळय आहाय गोंयकार तितले काँग्रेसा वोट करून निवडायनाडे कित्याक काँग्रेस दिल्लीस आहा आनी RGचो गोंयांतूय ताका गोंयां चान्स नासलो फकत इजमोल माग मागोन लोकांक गोंयकारांक काबार केले तेणें आनी आतां बोडसान हांवें 10 रुपया पूण उलयत व्हडले आनी तेजे बारा कोण भोंवताय ती सामोसा पॅटिसाच्या भोंवताय ती चिंत्याय तुमगे भुरगेबाळांचे वो खूंय हा आनी काँग्रेसूय हा ती देखून सगल्यांक एक वोट जावपाचो काँग्रेस जय गोवा जय काँग्रेस आय लव यू रातचे 11-12 घरा वयतात भुरग्यांक खावपाक पासून दिवपाक आमचे कडेन पयशे नासता Para, pelo amor de Deus, cara. Bom dia, né, sabe?
Hey, baby, my name is. Look at my dog. Wait, check out my dog. Ha ha ha!